आयज आमी करतात चण्याचो रोस. सगळ्यात पयलीं हो बटाट धुवन घेवपाचो आनी हे राती आमी चणे फुगत घातलेले ते आतां कुकरान घालपाचे. टमाट, थोडेशें मीठ घालया आनी आतां उदक घालया. 2 शिटयो काडपाच्यो आतां तितून गॅसार दवरून आतां तेजे 2 शिटयो काडपाक दवरपाच्यो. सायड बाय सायड तुमकां आतां हांव साहित्य सांगता. सोय, मिरची, कांदो, लसूण सगळ्यान पयलीं कायल दवरपाची. तातूंत तेल घालपाचें. तेल बरें गरम करपाचें. तातूंत ह्यो लसणीच्यो पाकळ्यो घालपाच्यो. तातूंत हो कांदो घालपाचो उबो कट केल्लो. बरें परतून घेवपाचें. आतां ही सोय घालपाची तातूंत. मिरची, म्हापशां मिरची बरी भाजून घेवपाची. रेडीश कलर जायसर. जसो रेडीश कलर जालो तेच्या वयर हळदी पिठो घालपाचो. गरम मसालो घालपाचो. बरो आतां तो परतून घेवपाचो सामको बरो एकदम बरे तरेन भाजून घेवपाचो आनी मागीर तो मिक्सरान घालपाचो थंड जातकीर. मिक्सरान वांटून घेवपाचो. सायड बाय सायड आतां ह्या आयदनान परत तेल घालपाचें. हिंग घालपाचो जाय जाल्यार घालप. सांसवा, कढीपत्ता, कांदो फिरून घेवपाचो बरो. आमी जो कुकरान 2 शिटयो काडपाक दवरले ते चणे उकडल्या सो ते घालपाचे. मिक्सर लायल्लो पळय आमी वांटण वांटपाचें ते घालपाचें. इल्लें उदक मिक्स करपाचें. बरें दवरपाचें. बरो खतखतो येवपा जाय. बटाट तुमकां जाय जाल्यार घालप. म्हाका आवडटा म्हणून हांवें घातला. चवी खातीर इल्लें मीठ घालपाचें. लास्ट वयल्यान कोथमीर. अशे तरेन आमचो चण्याचो रोस जाल्लो आसा. व्हिडिओ आवडला जाल्यार लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी शेअर करा. देव बरें करूं.